फोंड्या यशवंतनगर वाठारांतल्या शालोम रेजिडन्सी इमारतींतल्या लायटीच्या मिटराक शॉर्ट सर्किट जाल्यान उजो लागलो. तळमजल्यार पार्क करून दवरिल्ले गाडयेक मातसो हुलोप बसलो. उजो पालोवपी दळाक घडणूक थळार पावपाक कळाव जाल्ल्यान थळाव्या लोकांनी आपुणूच उजो पालयलो. उपरांत उजो पालोवपी दळान घडणूक सुवातेची पळोवणी केली. सुदैवान हे घडणुकेत कोणाक दुखापत जावना. म्हाका कॉल येयलो की हांगा शॉलोम बिल्डिंगेन उजो लागलो म्हणून. पूण हांवें डायरेक्टली हेजो फायराचो फोन लागना जालो, बिजी येवपा लागलो. म्हणून हांव डायरेक्ट थंय फायर स्टेशनान वचून तांकां इन्फॉर्म केलें की अशें चार्ज जाला म्हणून. की हांगा येतकीच मागीर आमचे सरावंडींग वल्लभ वेलिंगकार आशिल्लो, तेणें आपल्या घरा कडेन फायर एक्सटिंग्विशर हाडून जी हांगसर उजो लागलो तेजो तेणें पयलीं म्हणल्यार कंट्रोल केलो. आनीक थंयच्यान फायर ब्रिगेड येयली. हांगा बिल्डिंगेन शॉर्ट सर्कीट जाल्ल्या कारणान हो उजो लागलो आनी चड व्हडलें कांय जालें ना तितून. तरी आसतना कॅज्युलिटी म्हणजे कोणाक कांय त्रास जालो ना. आनीक ऐन त्या टायमार रेजिडन्स हांगसरल्यांनी प्रिकॉशन घेतल्या कारणान तो उजो आटोक्यान येयलो. सकयल बेजमेंटाक शॉर्ट सर्कीट जालें? बेजमेंटान शॉर्ट सर्कीट जालें. सकयल बालदी आशिल्ली एक स्विपिंगाची, तेंची बालदी मॉप आशिल्लो, ताका उजो लागलो आनी तो उजो लागून बाकीचे एक कार आशिल्ली फुडल्यान, ते काराक मातसो उजो लागलो. नमस्कार, आमी फोंड्या यशवंतनगर हांगा शलम रेजिडेन्सी हांगा आसा, ज्या जाग्यार बिल्डिंगेच्या सकयल जे बेजमेंट आसा त्या बेजमेंटाक हांगा हांगा शॉर्ट सर्कीट जावन उजो लागलेले आसा. त्याची म्हाजी दावे सायडच्यान एक पॅनल आसा, बिल्डिंगेच्या एक व्हडलें पॅनल आसा. त्या पॅनला जर तो उजो पावलेलो जाल्यार हांगा मोठ्या प्रमाणान सोंपान उजो जातालो. आनी तेकाच हांगा बेजमेंटा कुशीन हांगा मारुती 800 कार हांगा पार्क आशिल्ली. दैसयोगान ते पार्क पार्क ते उज्याचो धग ते गाडयेकूच लागलेलो आसा आनी ती गाडी जी आसा ती हांगा बिल्डिंगे कोण रावता तेणी ती रोखडीच भायर काडलेली आसली. हे कारीन जर पेट घेतलेलो जाल्यार त्या सायडीन आनी एक कार आशिल्ली, ती पेट घेतली जाल्यार मोठ्या प्रमाणान हांगा उदक सकयल बिल्डिंगेन जाता आसलो. यशवंतनगराचो जो नगरसेवक आसा व्यंकटेश, हेणी हांगा फायर फोर्सान फोन करून तांकां कळयलें की अशें सुरू लागलें आसा. तेन्ना हांगा फायर फोर्स तेजे पयलीं हांगा लोकांनी सगळ्यांनी प्रयत्नान हो जो बेजमेंटा उजो लागलेलो तो पालयलो आसा. ताका लागून कसलीच जिवितांनी जाली ना, फ्लॅटाक कोणाक उजो वयर सरलो ना. आनी जेन्ना फायर ब्रिगेड येयली तेन्ना हांगा उजो पालयलो आसा आसलेलो तेन्ना तेंच्यांनी सगळी पाळणी केली आनी ते परत गेल्ले आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर.